ही पळय स्कुलाची बस कशें अटकले आनी कशीं भुरगीं पळय स्कुलाची तांकां स्कुलाक सुद्दां वचपाक इतले त्रास जाले। हे पळय हे कुत्र्यांक सुद्दां पळय कितले त्रास जाता ते। हे अशें इतले हे सगळे मॅस करून हांगा दवरला। पायपां हाडल्या ती व्हडली पायपां ही सायडीन दवरल्या ती धाकटी पायपां ते व्हाळाक घातल्या आनी हो व्हाळांतल्यान उदीक क्रॉस जायनासून हे सगळी अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या। कोणी तरी ह्याचो सोल्युशन काडूंकूच जाय। तितले प्रत्येक वर्सा हो नारायण बाब आमचो डिपार्टमेंटाच्या नदरेक हाडून दिता, पूण आजू पर्यंत हेजो कांयच निकाल तेणी काडूंक ना। हे आतां हांगसर आतां हे लोकांनी आतां कशें जगपाचें आनी कशें रावपाचें तें समजना। आतां आमचें जाल्यार पळय भुरग्यांक आतां भायर सरोंक मेळना, हें सगळें पळय उदीक भरलां आनी तांकां आतां स्कुलाक वचपाचें आतां तांकां उरलें तें आतां वचपाक। सगळें उदीक पळय कशें भरलां। आमचो फाटल्यान सर्वंट रूम आसा तो सगळो बुडला। हे जावन आसा सांखळे, सावरफोंड, आमेऱ्यान।